सगळीं उबी रावया. सुरवातेक आमी गीत घेतलें 822 पेज नंबर 11. परमेश्वराच बटोलयता ताजेर सगळ्यांच मोगाचें. परमेश्वराच बटोलयता ताजेर सगळ्यांच मोगाचें. परजोलान उजवाड सोर्गीचो आमचो देव आमचेर भांगयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती जमयता. परजोलान उजवाड सोर्गीचो आमचो देव आमचेर भांगयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती जमयता. परमेश्वराच बटोलयता ताजेर सगळ्यांच मोगाचें. परमेश्वराच बटोलयता ताजेर सगळ्यांच मोगाचें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचे मीस भेटयता बेबी लिओरा ग्रेस आझावेदो. ताचो आयज जल्माचो दीस. ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक आमी दिनवासुया आनी ताका भरपूर कुरपेन बोर, ओत्मीक गिरेस्तकायेन बोर आनी जेजू भाशेन ताचें जिवीत जावं कोर म्हूण ह्या मिसाक ताचे खातीर मागुया. आनी त्याच बरोबर आमी जी ह्या घरांत रितीर करता आनी आमी जी मिसाक आसा आमचें जण एकल्याचें इंतेसांव देवा मुखार हाडुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जो आसा, जो आसलो आनी जो सदांकाल आसतलो त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. उपुरबायाच्या भाव भयणीनो, आयज खुशालकायेन आनी व्हडा दोबाज्यान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची सोगटा सोर्वांच्या राजाची दोबाजीक परब आमी समोर उमता. ताचें रायपण वेगळेच तरेचें, कित्याक ताणें म्हणलें, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. होच विशय हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी नियाळटल्या. स्वता नितीचेर, सेवेत चाकरेचेर, मोगा भोगसण्याचेर बांदलें ताचें राज. जेजून न्हूच फकत आपल्या उतरांनी ही तत्वां परगोटलीं, पूण आपल्या जिवितांत तो जियेलो. आयज ह्या जेजूच्या राजाचे आमी गोवाय. जेन्ना आयज दोन प्रांतीक कुटुंबीक वावरा खातीर भेटलेलो आयतार आमी पाळटा तेन्ना दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलें जिवीत जेजून जियेलेल्या तत्वां मुल्यांचेर बांदूंक आनी आपल्या जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक ह्या मिसा बलिदानान कृपा आनी बोल मागुया. तशेंच दोन प्रांतीक कुटुंबीक सेवेच्या केंद्राचो वावर देवाक समर्पुया. आनी जायते पावटी आमचें जिवीत जेजू रायाक सोंपता, ताका मानवता तसलें करूंक आमी चुकल्या. ताणें जी मोगाची शिकवण आमकां दिल्या, शांतीची शिकवण, स्वताची भोगसण्याची शिकवण, ते शिकवणे प्रमाणे आमी जिवंक कडेन चुकल्या. आमचें जिवीत जेजूच्या आदीन करूंक चुकल्या. ह्या सगळ्या आमच्या सुखी खातीर ताच्या आनी एकामेकाचें भोगसणें मागूंक तयार जावया. सगळीं बरोबर. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पोदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklutko, somia kaklutko, kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, kaklutko. Somia kaklutko, somia kaklutko, kaklutko. आमी कुशालकायेन देवाची मोहिमा गाजोवया. Moima deva kusorgi, ani shanti taja ista sonsari. Sorvesplora deva, sorgi charaya, sorbol vedar deva, Bapa, ami tuka namaskar kortam. आम्ही तुका दिल वाचता, तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताज्या इष्टा संसारी. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शिली, तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकलूत कर, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताज्या इष्टा संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताज्या इष्टा संसारी. आमेन. प्रार्थुया. सोरपोदवेदार आणि शासनाच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सोगटा सर्वाचो राजा तुवें केलोय आणि ताचे वरवीं सगळी रचना सोपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगळी रचना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावो म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेलून पळयत रावलों
आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला इल्लुगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें. आनी सगल्या परजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना. आनी ताचे राजवडकेचे केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. सगलीं म्हणुया. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. पदवेचे आंगवस्त्रां सर्वेस्पर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बॉलाचो पट्टो बांदला. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. अरंबाक थावन तुजें शिवासन गोट उबें आसा. सासणांक थावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. तुजें उतर कोदींच हालोना. संवसार सोरोसोर सर्वेस्परा. तुज्या घरांत फांगतली पवित्राय. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जो कात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो मालगडो जल्मलो, संवसारांतल्या पातशायाचो पातशाय, त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग कोत्ता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतली धुवन काडल्यांत आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक याज्ञिकी राजकूल आमकां केल्यात. ताका मोहिमा आनी पदवी सदां सर्वदा. हो पळयात कुपां बरोबर येता. सगलीं ताका तोपल्या ती लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगल्यो परजा ताची दूख कोत्तल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोर पदवेदोर सर्वेस्पर देव म्हणटा. हांव ओरोंबानी शेवट. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगलीं उद्गाराक उबी रावया. जय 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 दुनिया देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र आत्म्या. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सुदय. आमच्या बापा दाविदाचें राज येता तें सुदय. जय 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 दुनिया देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र आत्म्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. पिलातान जेजूक म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा. जेजून परतीपाळ केलो. हें तूं तुजेच ओस्तोंगी म्हणटाय व दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां. पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर. तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून परतीपाळ केलो. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातांत पडोना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगासरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच
राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां, स्वताक गोवाय दिवंक. जीं कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताळो आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भणीनो, जेजू सर्वां सोकटांचो राजा ही दबाजीक परब आयज आमी समरमता. आनी आयज आमच्या सेवा धर्मीक वर्साचो निमाणो आयतार. आदवेन काळ हाचे उपरांत सुरू जातलो येता त्या आयतारा दिसता. ह्या गवळीक ह्या सेवा धर्मीक वर्सांत ह्या आमच्या राजान जायती आमकां कुरपा दिल्या, आमची राखण केल्या, आमची पावलां दोगमोलटुलीं पावलां घोट केल्यांत. आनी ह्या राजान आमकां जिविताचो रस्तो दाखयला. एके वाटेन आमी ह्या राजाक आयज दिन वाचता आनी दुसरे वाटेन सर्गीचे वाटेर पावपाक जी वाट ह्या राजान आमकां दाखयल्या ती वाट विस्वाशीपणान चलूंक आनी शेवटाक ताचे बरोबर ताच्या राज्यांत आसूंक आमी ताजो आदार मागता. आमचो राजा उदार आनी ह्या आपल्या उदारपणान आमकां सगळ्यांक ताच्या दायजांत सर्गीच्या राज्यांत आसूंक ताणें आमकां आमंत्रण केल्लें आसा. असोच एक राजा जाका पूत नासलो, ताणें येवजिल्ले आपले राजवटकेच्या कांय तरणाट्यांक आपली राजवटकी वांटूंक. तातूंतलो एक कोण बरो आसा ताच्या ताब्यांत ही राजवटकी दिवंक. आनी देखून ताणें एक जाहिरात केली की सगळ्या तरणाट्यांनी उमक्या नेमलोल्या दिसाक पलाशी लागीं येवचें आनीक ताका कसलें तरी हांव कार्य दितलों. तें कार्य तर बरे भाशेन ताणें पाळ्ळें जाल्यार म्हजें राज ताच्या आदीन हांव करतलों. राजवटकेचे सगळे तरणाटे आयले आनी सगळ्या तरणाट्यांक राजान एक एक भाताचें बीं दिलें आनी तांकां सांगलें एका म्हयन्या भितर हें बीं वाडोवन सगळ्यां परस व्हडलें जाता ताका म्हजी राजवटकी हांव दितलों. आनी कुशालकायेन सगळे तरणाटे आपल्याक दिल्लें भाताचें बीं घेवन घरा परतले आनी ताणें तें किल्लूंक घातलें वाजांनी. आनी किल्लो उदक घालून सारें घालून जायतें कोत्ता कोत्ता थोड्यांनी पळयलें की बीं वाडच ना. म्हणटच ताणें कितें केलें, तें बीं चड खबर म्हणली आनी दुसरें आपल्या घरचें बीं काडलें आनी तातूंत घातलें. आनीक शेवटाक मागलोल्या दिसाक ते सगळे तरणाटे आयले. सगळ्यांच्या हातांनी शेताचे एक रोपी जाल्ली दिश्टी पडटाली. भायर रावन एक तरणाट्याच्या वाजांत, त्या एक तरणाट्याच्या वाजांत कांयच नासलें, बेश्टोच आसलो वाज. पूण तो सरप्रायज जालो. सगळ्या दुसऱ्या तरणाट्यांच्या वाजांत हें भाताचें बीं दिल्लें तें किल्लोन व्हडलें जालां, शेत जालां, पूण फकत म्हज्या बियाक रोपी येवंक ना. आनी तो एके भाशेन निराश जाल्लो. आनीक राजा आयलो तपासणी करूंक आनी सगळ्याचे तपासणी जाल्या उपरांत ताणें आपली राजवटकी जो वाज बेश्टो घेवन आसलो ताच्या वाजांत रोपी नासली ताच्या हातांत केली, ताच्या ताब्यांत केली आनी तो थटाकलो. आनी ताणें विचारलें, पातशाय तुवें सांगलोलें कोणाचें झाड व्हडलें आसता, ही रोपी व्हडली आसता ताका तूं दितलोय म्हूण, पूण तांकां सगळ्यांक सोडून तुवें म्हाका म्हज्या हातांत हें राज्य दिलां. आनी राजान सांगलें
ह्या सगळ्या तरणाट्यांनी फटींगपण केलां. कित्याक हांवें दिल्लें तें भाताचे बी, उकडलेले भाताचे बी, उकडलेल्या भाताच्या बियाक रोवपी जायना. ह्या सगळ्या तरणाट्यांनी फटींगपण केलां आनी देखून तांकां म्हज्या राज्यांत म्हजें राज, म्हजें दायज तांकां दिवंक जायना. आनी तूं विस्वाशी चाकोर, तुवें जायते कश्ट काडले आसतले, जायते तुका निराशेपण आयलें आसतलें, बी वाडोना म्हूण, पूण तूं विस्वाशी चाकोर आनी देखून हें राज तुज्या ताब्यांत हांव करतां. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकांय जण एकल्याक सगळ्यांक हें आमंत्रण आसा, सगळ्यांक चान्स आसा देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक, जेजून हाडलेल्या वैकुंठांत भितर सरूंक. आनी सगळ्यांक आमकां हे देवाच्या राज्याचे बी आमच्या काळजांत घातलेलें आसा. ही डिझायर ऑल्सो, हें लॉंगींग, आमकां स्वर्गार पावपाची आस आमकां सगळ्यांच्या काळजांत ती घातलेली आसा. जो जो मनीस विस्वाशीपणान आपणाक दिल्लें हें सर्गेच्या राज्याचें बी किल्ल लावन हाडटा, हो जबाबदारेन तें वागयता, वाडयता, ताका हें जेजूचें राज्य फावो जातलें. आयच्या पयल्या वाचपाचो आदारान आमी पळोवया की जेजू राजा आमचे पासत कितें करता. जेजू राजा आमचे पासत मनीस जाता. ह्या दर्शनांत दानियल प्रवाद्याक मनशाचो पूत कसो एक कुंपा वयल्यान देंवन आयलोलो मनीस दिश्टी पडटा, एक दूत. मनशाचो पूत जावपी जेजू क्रिस्त नव्या करारांत. आनीक हो राजा दुसऱ्या राजां भाशेन न्हय, संवसारांतल्या राजा भाशेन न्हय. देखून पिलाताक पासून शुभ वर्तमानांत तो सांगता, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय, म्हजें राज ओत्मीक राज, स्पिरिच्युअल किंगडम. आनी हो आमचो राजा जो मनीस कसो जावन आयलो, गरीब गोट्यान जल्मलो. हे राजान आमचे भाशेन कोश्ट सोंसले. जे मनशांक दर दिसाक कोश्ट भोगूंक पडटात ते कोश्ट ताणें भोगले. ज्या मनशांक ताळण्यांक फुडो करचो पडटा ते ताळण्यांक ताणेंय फुडो केलो. पातोक भायर रावन बाकीचें सगळें जेजून मनशाच्या आकारांत मेळटा तें अणभवलें. तो सेवक, सेवा दिली तेणें आनी तो इतलो खालतो जालो. आमकां फिलिपिन्स 2:6-11 सांगता, कुर्सार मरो पासून तो खालतो जालो. म्हणटच हो आमचो राजा दुसऱ्या राजा भाशेन न्हय, जे दुसऱ्यांक ऑर्डरी दितात, तांचे जायते सेवक तांकां जायते भाशेन करतात, व्हडल्या व्हडल्या पॉलासींनी रावतात, तसलो राजा न्हय हो. हो राजा ओत्मीक राजा, मनशाचो पूत. हें आमच्या मोगा पासत जेजून केलां. दुसरे सुवातेर आमी पळयता, हो राजा आमकां आपली पदवी दाखोळ करता. पदवेदार राजा तो. सगळे दुसरे संवसाराचे राजवटकेचे आसात, त्या राजवटकेचो हो धनी जेजू क्रिस्त. दुसऱ्यो सगळ्यो राजवटक्यो संवसारांत ताणें दिल्ल्यो आसात. सगळ्यांक अधिकार जेजू राया कडसून येता. आनी देखून तो आल्फा आनी ओमेगा दुसऱ्या वाचपांत आमकां उडासकला. तो अरोंब आनी तो शेवट सगळें ताचे वरवीं रचून आयलां, सगळें ताचे खातीर रचून आयलां. म्हणटच हो आमचो राजा सासणाचो राजा, ताच्या राजाक केन्नाच शेवट आसना. आनी तिसरे सुवातेर आमी पळयता, हो जेजू राजा मोगाचो राजा. आपले जीं बेसांवां वांट्टा, आपली गिरेस्तकाय वांट्टा, आपल्या राज वांट्टा दुसऱ्यांक, तसलो उदार राजा. ताणें आमकां आपलें जिवीत दिलां. बावतिजमाच्या दिसाक आमी ताची देव कृपा, ताचें जिवीत घेतलां. दर मिसाचे भेटेंत तो आमकां आपल्याच मासा रोगतान पोसता. तो आमकां शांती दिता. तो आमकां स्वताची वाट दाखयता. आमची पातकां नाटा करून उडयता. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, ही हॅज वॉश्ड अवे आवर सिन्स. आपल्या कुर्साच्या पलंगार केल्ल्या बलिदाना उद्देशी ताणें आमकां पातकाचें फारीकपण दिलां, नवें जिवीत दिलां. आमचे पासत तो मेला, हो आमचो राजा. आनी जॉन 15 आमकां 13 सांगता की एक इश्टान आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो, हाचे परस व्हडलो मोग ना.
आनी हो व्हडलो मोग जेजून राजान आमचे पासत मरून दाखयला. दुसरे राजा तांचे सेवक आसात, तांचे सोल्जर्स आसात, ते मोत्तात तांचे ते पयले वयतात झुजूंक. पूण आमचो राजा आमचे पयलीं वयता आमचे खातीर झुजूंक आनी आपुणूच बोली भेटयता आमकां पातकांतली नितळ करूंक. म्हणटच हे भाशेन आमकां ह्या आमच्या रायान सासणाचें जिवीत जोडून दवरलां. आनी एक दीस तो म्हणटा दोबाज्यान येतलो संवसाराच्या शेवटाक आमकां जीं कोण ताच्या राज्यान विस्वाशीपणान जियेतात, जबाबदारेन जियेतात, तांकां सासणाच्या सुखांत सदां काल व्हरचे खातीर. म्हणटच ह्या राजा आयज जेन्ना आमी ताची परब समरवता आमचे लागीं कितें मागता. पयले सुवातेर आमच्या जिविताची क्रिस्ती जिविताची मोलावणी आर वी कमिटेड टू क्रायस्ट. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 24 आमकां उगडास करता जेजूचें जूं सोंपें म्हणटा आनी हळू ताचें ओजें जें जेजूचें तें आमी आमच्या भुजांचेर घेतलेलें आसा. जी जबाबदारी ताची ताचें राज विस्तारपाची, मोगाचें सेवेचें राज, ती जबाबदारी आमचेर दिल्ली आसा दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक. ही जबाबदारी आमी फावो ते परी पाळटात की ना हाची चवकशी करपाचो दीस. दुसरे सुवातेर ह्या राजाच्या कंट्रोलांत आमी आसांव की ना हो आमकां जायते भाशेन करता. आमी तर ताची परजा ताच्या अधिकारा खाल आसांव जाल्यार अधिकारा खाल आजून पासून आमी रावंक सोदता की ना हाची मोलावणी जावची आसा. जिजस नेवर मेक्स अ फोर्स्ड एंट्री. ह्या वर्साचो गवळीक विशय आमचे शिराव. लूक चॅप्टर 24 वर्स 29. ताच्या आदीं वर्स 28 जेजू फुडें गेल्ल्या भाशेन करता. पूण ते दोग शीस क्लेओपास आनी ताचो सांगाती तेच म्हणटात दीस दारेर पडलो, काळोख जालो आमचे शिराव. म्हणटच जो जो मनीस आप कुशेन आपले सत्तेन ह्या जेजूच्या रायाक ह्या जेजू रायाक आपणाच्या जिवितांत येवकार दिता, आपल्याचें जिवीत चलोवंक परवानगी दिता, ताचें जिवीत सुफळ करूंक जेजू राजा आमचे भितर सत्ता. तिसरे सुवातेर ताणें आमकां शिकवण्यो दिल्यात आपल्या जिविता उद्देशी. आपलें रायपण, सेवेचें रायपण म्हूण, मोगाचें रायपण म्हूण ताणें दाखोड केला. हांव सेवा घेवंक न्हय, सेवा करूंक आयला. मॅथ्यू 20:28 आमकां ताणें सांगलें. आनी सेवा कशी करची हें ताणें करून दाखयलें आपले सगळे दोयाळे करणे उद्देशी. म्हणटच हो राजा हेजी शिकवण ताणें दिल्या सेवेची, तसलें आमचें जिवीत जावंक तो आमकां उस्कायता. आनी चवथे सुवातेर ताणें एक आमकां कायदो दिला जे सगळें आमचें जिवीत आटापता. मोग देवाचो, मोग पेल्याचो, करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. जॉन 15 वर्स 12. म्हणटच जो मनीस मोग करता ह्या रायाचो आनी तो मोग आपल्या भाव भयणां सवें वांट्टा ताकाच ताच्या राज्यांत वांटो आसतलो. आनी संवसाराच्या शेवटाक तो येतलो तेन्ना आमकां भिरांत उरची ना. जेजू आपल्या राज्यांत आमकां भागीदारपण दितलो पूर्णपणी वो ना. जो जो ताचो मनीस, क्रिस्तांव मनीस, भावार्थी मनीस, बोरवांसो धरून जियेल्लो मनीस, मोगाचें जिवीत जियेल्लो मनीस जेजू मुखार येता तेन्ना ताका भिवपाची गरज आसची ना. पूण जो कोण अविस्वासी चाकोर कसो जियेला, अन भावार्थ्यां परी जियेला, ताका भिवपाची गरज आसा. आनी असलें तर आमचें जिवीत आदीं जालां. आयज जेजू आमकां संदी दिता परतून ताच्या राज्यांत भितर येवंक. कित्याक आमचें मरण ताका नाका, जिवीत जाय. सासणाच्या जिविता खातीर जेजून आमकां आपयल्यांत, आमकां विंचल्यांत आनी आमकां वाट दाखयल्या. ह्याच खातीर ह्या संवसारांत जेजू आयलो. म्हणटच ह्या जेजूच्या रायपणा खाल आमी रावया. आनी आमी कोणें बोरवांसो सोडचो न्हय, कितलीं आमी पातकी जावं. आमकां सगळ्यांक पातकांचे बोगसणे मागतल्यांक, देवाचे काकुतीक हे रायाचे काकुतीक उलो मारतल्यांक बोगसणे आसा. कित्याक हो काकुतीचो देव, हो राजा दोयाळ राजा. जेन्ना तो खुर्सार उमकळटालो
उजवे वाटेन आसा त्या किरमेदोरान निमाणे घोडयेर ह्या राजाच्या वळकुटांत रायपणांत आपणाक वांटो दी म्हणून मागणें केलें. आनी जेजून खुर्साचेर कोश्टावतना वळवळटना जिविताच्या शेवटाक पावता ह्या संवसाराच्या जिविताक शेवटाक पावता ह्या किरमिदोराक ह्या पातक्याक थंयचे थंयच सर्गीचें राज्य बासायलें. टुडे यू शॅल बी वीथ मी इन पॅराडायस. म्हणटच आमकां सगळ्यांक परवांसो आसा आनी ह्या पासत आमी भावार्थ दवरता ह्या आमच्या रायाचेर की आमकां तो सोडचो ना. सगल्यांक आमकां जिवीत मेळटलें. आनी असो तर ताणें आमचे सगळें मोग दाखयला. आमी बी ह्या मोगान जबाब दिवची गरज आसा. आनी देखून भाव भयणीनो, बेश्टें आमकां आस आसल्यारूच पुरो ना स्वर्गार पावपाची. म्हाका आस आसा, डिजायर आसा, इज नॉट इनफ. पूण आमचे वाटेन पावल मारूंकूच जाय, एफर्ट आसूंक जाय. जरी देवाचें राज आमी आमच्या एफर्टाक लागून प्रयत्नाक लागून मेळटा अशें न्हय. देव आपलें राज उदारपणान आमकां दिता. ताचो सर्ग, ताचो संतोश, ताची शांती, ताचें बेसां आमकां ताच्या उदारपणान मेळटा. पूण तें घेवंक आमी आयतीं आसूंक, ल्हानवीक जावंक, मोगाचें जिवीत जिवंक गरज आसा. हें आमचें डिस्पोजिशन. अशें आमकां तें राज जाय म्हूण आमी दाखोळ करता. तर ह्या रायाक आमी जेन्ना मिसाचे भेटेंत अणभवतल्यांव, ताचें मांस रगत घेतल्यांव, ताच्या राज्यांत ताच्या सेवकांक, ताचे सिटिजन्स जे आसात राजाचे, जे आमी पवित्र सभा, तांणी फावो ते परी ताका जाय तें जिवीत जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया. हात जोडून व्हडल्यान आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवा सर्व पोदविदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं संभोवलो, आंकवार मारीत जावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी मागणी भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र कोराब्याचें चित्र आपल्या दोल्या मुखार दवरून आपल्या गौलीक मुनियारपणांत दर एका कुटुंबा सवे हुस्को दाखोवंक आनी सोमया जेजूच्या रायपणाचे गूण फाकारूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली पदवी खुयतावन आयल्या हें वळखून घेवंक, पोजेची मोगान सेवा करूंक आनी दुर्बळा सवे हुस्को दाखोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कुटुंब्याच्या वांगड्यांनी आपणाक लागून जातोली जबाबदारी वळखून सोमया जेजूच्या राजाचें जिवीत जिवंक आनी कुटुंबाचें पवित्रपण सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. वादोळ मोडांक, दुखांत, कोश्टांत आनी आल्कोलीन सांपडलेल्या कुटुंबांनी देवाचेर थीर पावत दवरून पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आपलो रितीर करतात आमची सांब्राज फिरगोजेची तरणाटी क्रिस्माची तयारी करतात तांचे खातीर. आनी आमच्या ह्या घरांत आयज आमच्या धर्म प्रांताची तरणाटी रितीर करूंक येवची आसात, तांचे खातीर आमी मागुया.
सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुजे मुखार ल्हानविकायेन आनी भावार्थान दवरल्या ती मागणी, जी मागणी आमच्या काळजांत मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळो ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कर, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटून एक आमी गीत गायतले हांव C16 पेज नंबर 35. C16 पेज नंबर 35. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची दुबातो दोसो परमो Domdomi tota sorga Tespori amchi dana Ishvara tujhe mukha Parmeshvara vardana Somestani metomchi. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पोतबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनीक मोहिमेक आमच्या आनी आखय पवित्र सभेच्या आदावांक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, पातकांचें बोगसणें जोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगेंत हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ते सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोतबेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासणाक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सर्व रचणेचो. शांतीची तो निर्मळ बोली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण संपादली. सगळे रचनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासणीक आनी सर्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें ओपून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राज नितीचें, मोगाचें आनी सबस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दौलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dorbarazzo sorvesvor tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गे तुका चोयचो उत्सर्गे तुका चोयचो सर्वेस्वराची नावी येता सर्वेस्वराची नावी येता ताका
우sor기 तुका चोयचो 우sor기 तुका चोयचो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartaso gut porgotuya Sumia Jesu ami wondokata anige kalchitle pieta title bauti tu voivo aneuso ami tuje moron बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराख्ये पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय सगळ्या आमच्या मेल्ल्यां पासत मागुया पुनर्जिवनपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागीवोन जुजे बागीवोन दोर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपूत बेदार बापा सोरबंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन जेजून हाडलेल्या सुर्गीच्या राज्यांत आमकांय वांटो दी म्हूण ताणें शिकयलें प्रार्थना म्हणून बापा लागीं मागुया
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडबडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजभोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक पळोवन मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सडबुडणार, आमचो राय. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कुमल्याक आमी गीत घेतलें हांव D47 पेज 75. D47 पेज 75. एकठांय केल्या एकचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचें दादोसपण आणून आनी व्हरतेपण. एकठांय केल्या एकचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचें दादोसपण आणून आनी व्हरतेपण. सोय ब्रेदी मोग वस्ता तुवें वाजेर आसा. सोय ब्रेदी मोग, सोय ब्रेदी मोग तुवें
दिव्या देवाची बिरा ताचो मोग आमच्या घालचा थोर कोऱ्या मनान करची प्रिती एकामेकाची सोय प्रिती मोग बसता थंय देवाची रासा सोय प्रिती मोग सोय प्रिती मोग थंय देवाची रासा. आमचे दोळे धांपुया. मोगळा जेजू, आमच्या सोम्या आनी दोन्या, आमच्या राजा, ह्या वेळार तुज्या मासा रोगतान तुवें आमकां पोसलें. हें वर्तें देणें तुवें आमकां दोर मिसाचे भेटेन घडोवन दवरलां. ज्या तुज्या त्यागा वरवीं, तुज्या बलिदाना वरवीं आमकां सुर्गीचें राज फावो जालें, तेच राजाचे भागीदार आमकां दोर मिसाचे भेटेन तूं करताय. मोगळा जेजू, ह्या तुज्या मोगा खातीर, तुज्या उदारपणा खातीर तुका आमी दिन वाजता. आमच्या जिवितांत जेजू तुजें राज चलय. जायती पावटी म्हाका ताळणी येता, म्हाका जाय तें करूंक, म्हाका जाय ते भाशेन वागूंक, म्हजें राज स्थापूंक. असले वांकडे ताळण्यांतले म्हाका निवार. तुज्या मोगा खाल रावंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजें जिवीत चलयन जाल्यार म्हाका कसलीच भिरांत ना. आमच्या कुटुंबांत भितर ये जेजू आनी आमच्या कुटुंबाचेर तुजें राज चलय. शांती, मोग, बोगसणें, सोत असले शेगूण आमच्या कुटुंबांनी वसोशें कर. आनी एक दीस आमी सगळीं सासणाच्या कुटुंबांत पावूंक आमकां फावो कर. सगळ्या तुज्या मोगा पासत जेजू आमी तुका दिन वाजता. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, सोमी जेजू क्रिस्त सोगटां सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दोबाजीक परबे दिसा अमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तें जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राजान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो मानो बागोयात आनी दोर उद्गारा उपरांत आमेन म्हणून व्हडल्यान जबाब जावचो. सर्व भुजबणीचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत भरूं. आमेन. सर्व आकांतांतली तो तुमकां वाटावं आनी तुमचीं काळजां आपल्या मोगान थीर करूं. आमेन. बावार्थान, बोरमाशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी फळादीक करून सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचें सगळें सदांकाल आसूं. आमेन. वचून येयात. जेजू रायाचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गायतले R43 पेज नंबर 199. R43. जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया,
Rồi Giêsu आमच्या राया Giêsu आमच्या राया आम्ही एकठांय जाल्या सोबे माझार बोलूंक बोलल्या Giêsu आमच्या राया Rồi Giêsu आमच्या राया Giêsu आमच्या राया Rồi Giêsu आमच्या राया Giêsu आमच्या राया